समील, आयज तुमी रायबंदर क्रायम ब्रांचान आयला. कितें प्रकरण कितें म्हणून? आज आम्ही आमचे गोवा प्रदेश यूथ काँग्रेस कमिटीची जे अध्यक्ष आसा बाब अर्चित नायक आणि ताजे वांगडी आणि आमचे बाकीचे इतर काही काँग्रेस पक्षाचे लिडर हांगा क्रायम ब्रांचान एक कंप्लेंट दिवपाक आयली. ती म्हणजे एक कोण तरी पवन विजय म्हणून हाणें जो फेसबुकार पोस्ट घातलो आणि तो पोस्ट खंयच्या संदर्भान आसलो की जे गौतम खट्टर हांणी जे गोंयच्या साहेबाचेर जे विरोधान विधान केलें ताका समर्थनान तेणी तो पोस्ट घातलो आणि तो पोस्ट घालता आसतना तेणी जे शब्द वापरले ते तर तुम्ही वाचत न्ही जाल्यार तुमकां सुद्दां वायट दिसतलें. कारण अशा पद्दतीचे शब्द जाका एक गोंयचो साहेब म्हणजे आमचो सगळ्यांचो एक भावनीक विशय, एक आस्थेचो विशय. कारण गोंयच्या साहेबाक सगळ्या जाती धर्माचे लोक मानता आणि त्या गोंयच्या साहेबाचेर जेन्ना खट्टरान विधान केलें तेच्या समर्थनान हो कोण तरी पवन विजय म्हणून फेसबुकार पोस्ट घालता आणि त्या खातीर तेजेर इमिजिएट कारवाई जावची. कारण लोकांची मागणी आसा की गौतम खट्टराक बेगींतल्या बेगीन अरेस्ट करचो. त्याच्या बरोबर जे आता कोण ताका समर्थन दिता तांकांय बेगींतल्या बेगीन अरेस्ट करचें आणि तेंचेर बेगींतल्या बेगीन कारवाई जावची. कारण ती कशें आसा, गोंय हे आमचे शांतीमय प्रदेश. गोवा इज नोन फॉर कम्युनल पीस अँड हार्मनी आणि म्हाका दिसता खंय तरी थोडे एलिमेंट्स म्हाका दिसता बीजेपीनूच धाडले आसतले, बीजेपीचे षडयंत्र आसतले की गोंयांत जी पीस कम्युनल हार्मनी आसा ती खंय तरी डिस्टर्ब करप आनी आमच्या मदीं फूट घालून आपली एक पॉलिटिकल अस्तित्व आनी कशें घट्ट करप हें म्हाका दिसता बीजेपीचें षडयंत्र आसतलें. त्या खातीर जेन्ना खट्टराच्या विरोधान गोंयभर इतकें वातावरण जालें, दुसऱ्याक कशें डॅरिंग जालें की ताच्या खट्टराच्या विधानाक सपोर्ट करपाचें, तो एक मोठो प्रश्न आसा. म्हणजे हो सरकार सपशेल हेजें होम मिनिस्ट्री सपशेली फेलियर आसा. कारण हेंचे कडेन एक्शन जायना इमिजिएट, हें सिद्ध जाता. रिसंटली जो खट्टर आसा तेणी जो गोंयच्या साहेबा बद्दल स्टेटमेंट दिला तेजेर तुमचें मत कितें आसा? आमी गोंयच्या साहेबाचेर जे वेळार स्टेटमेंट दिलो तेन्ना आमी आमची सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आमची प्रतिक्रिया दिली. आमी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट ऑफिशियल ताचेर फायल केली. मागीर पणजे DGP कडेन ऑफिशियल कंप्लेंट फायल केली. कशें आसा तुमी जर खट्टराचो तो स्टेटमेंट आयकत जाल्यार इतकें दुख्ख जाता. कारण हांव एक हिंदू, हांगा प्रश्न हा आस्थेचो. कारण गोंयचो साहेब हेका मानणारे लोक सगळ्या धर्मान आसा. सो त्या खातीर म्हाका दिसता अशें जे स्टेटमेंट केल्या नंतर हांचो एकमेव उद्देश आसता की गोंया मदीं आमच्या भितर फूट घालपाचें. कारण आमच्या धर्मान, आमच्या हिंदू धर्मान सुद्दां सर्व धर्म समभाव हे आमकां शिकयल्लें आसा. म्हणजे जेन्ना आमी आमचो धर्म आमच्या खातीर श्रेश्ठ म्हणटा तशेंच त्या दुसऱ्या लोकां खातीर तेंचोय धर्म तितकोच श्रेश्ठ, तितकोच तेंच्या धर्माक मान दिवप, तेंच्या संतांक तितकोच मान दिवप हें आमकां आमच्या धर्मान शिकयल्लें आसा. त्या खातीर अशें विधान जे कोण करपाक येता तेंचेर खरें म्हणचे जाल्यार त्या दिसा त्या स्टेजीर गोंयचो मंत्री आसलो माविन गुदीन, तो स्टेटमेंट करता. तेणी जवळ जवळ 2 ते 3 मिनटां गोंयच्या साहेबाच्या विरोधान उलयलो तो. आनी माविन गुदीन ओग्गी रावन आयकता. खरें म्हणचे जाल्यार माविन गुदिनान ताका तेन्नाच बंद करपाक जाय आसलो आनी इमिजिएटली सांगपाक जाय आसलें की पुलिसांक ताका अरेस्ट करा म्हणून. कारण हें असली विधानां आमच्या गोंयांत चलना आनी ही विधानां करप म्हणजे आमच्या एक कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करप. आनी जो गोंयचो साहेब आसा तेजे विरोधान तर हें आमी कशेंच आमी ते आयकून घेवंक शकना. अशा पद्दतीचें तेणी विधान केलें. हें म्हाका दिसता माविन गुदिनाची त्या वेळार एक लोकप्रतिनिधी म्हणून जबाबदारी आसली. पूण म्हाका दिसता हें खंय तरी बीजेपीचें षडयंत्र. कारण जेन्ना माविन गुदीन बीजेपीचो मंत्री ते स्टेटमेंट ओग्गी रावन आयकता स्टेजीर आनी मागीर तेजे पलीकडे तो वयता की तो भाशणांत तेजो स्टेटमेंट एंडोर्स करता. म्हणजे तेणी कितें म्हटलां तें सारकें आसा अशें माविन गुदीन म्हणटा तें मागीर आमकां कळ्ळें. सो खास करून अशा मंत्र्यांचेर त्वरीत कारवाई जावपाक जाय, हांकां मंत्री मंडळाच्यान काडपाक जाय. कारण हे कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करपाक जितको खट्टर म्हाका दिसता जबाबदार आसा तितको माविन गुदीन जबाबदार आसा. कारण माविन गुदिनाची जबाबदारी आसली ताका आडोवपाची. सर, ज्या खट्टरान स्टेटमेंट दिला तो एक स्क्रिप्ट ताका दिल्या अशें दिसता तुमकां? तुमी जर तो ज्या पद्दतीन उलयला ते जर आयकत ताका कोणी तरी हें शिकवण धाडला. खास करून जो खंयचो तरी भायल्या स्टेटीचो हांगा मनीस येता आनी अशा पद्दतीची लँग्वेज गोंयच्या साहेबाच्या विरोधान वापरता. आनी तुमी जर इतिहास काडून पळयत त्या खट्टराचो, तेजो पयलो तो सोशल मिडियाचेर कसलो तरी इंस्टाग्राम इन्फ्लुएन्सर जावं सोशल मिडियाचेर एक्टीव तो. ताचे हेज्या पयलीं सोशल मिडियाच्या माध्यमांच्यान गोंयच्या साहेबाच्या विरोधान स्टेटमेंट येयल्ली आसा, मदर तेरेसाच्या विरोधान स्टेटमेंट येयल्ली आसा. पूण अशा व्यक्तीक जेची हिस्ट्रीच अशी आहा की तो कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करूं शकता, समाजा मदीं फूट घालूं शकता ते स्टेटमेंट करून, त्या मनशाक तुमी कित्याक काडलो? म्हणजे ज्या मनशाची तुमकां हिस्ट्री खबर आसा म्हणजे तुमी ताका मुद्दाम मारलो अशें जावं शकता. कोणी तरी ताका शिकयला, कोणी तरी ताका हें करपाकूच हाडला. कारण आतां इलेक्शन आसा, येणाऱ्या 6 म्हयन्यान इलेक्शन आसा गोवा विधानसभेचें आनी बीजेपीचे तुमी
इतिहास काडून पळय तेंची इलेक्शनाचो मुद्दो कितें समाजा मदीं फूड देव धर्माचो वापर तेजे पली कडेन तेंचे कडेन कांय ना म्हणूनच म्हाका दिसता करपाक तेंच्यांनी ताका हाडला आसतलो. गोंयान परत परत प्रकरणां घडत आसा म्हणजे प्रोटेस्ट चलता आनी खंयसर आनी हे एक आता तुमच्या नदरेन गोंयचो सीएम कसो आसूंक जाय? गोंयचो सीएम तूं तर आमी विचारीत जाल्यार म्हाका आमी सदींच म्हणटा दीस इज वन ऑफ द वर्स्ट एडमिनिस्ट्रेशन आफ्टर आमचें लिबरेशन 1961 नंतर जितके म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर जाले दीस इज वन ऑफ द वर्स्ट एडमिनिस्ट्रेशन वी आर सीइंग. अरे हांगा तुमी कायदो सुवेवस्था म्हणटा ती कितेंच उरलेली ना. हांगा हो चीफ मिनिस्टर फक्त घोशणा आनी भाशणां तेज्या विरुद्ध तेंचें कांयच ना. तेंचे फक्त बीजेपीचे कथनी आनी करणी मदीं खूब फरक आहा. हे फक्त भाशणां ठोकपाकूच उरले. आज हांगा क्रायम रेट वाडलेलो आसा. हांगा जॉब स्कॅम मोठे जाले. हांगा मोठी मोठी लँड कन्वर्शनां जाता. गोंयचें अस्तित्व काबार जावपाक मार्गार आसा. म्हणजे गोंय म्हणून ह्या चीफ मिनिस्टरान दवरलें ना. पण अशें सीएम गोंयांत तर आसत जाल्यार गोंयचें अस्तित्व सोंपतलें. गोंयचो सीएम म्हणटा तो सदींच गोंयचें जे गोवा आपल्या खातीर हें राज्य जशी मायभुमी आपली पयली तशी हे गोंय भुमी जशी आमकां आमची मायभुमी ती आमकां पयली. हें जर जेन्ना जेच्या तकलेन आसा तोच गोंयचो एक बरो सर्वांगीण विकास करता आसतना गोंयचें अस्तित्वूय टिकोवन दवरपाचे प्रयत्न करता. म्हाका दिसता हो चीफ मिनिस्टर ह्या बाबतींत सपशेल पयलीर गेल्लो आसा. तर थँक्यू सर.